Garbage has been dumped openly on the national highway near the GVM's College Circle, creating an eyesore and posing health risks to commuters and nearby residents. Locals have expressed strong displeasure over the lack of cleanliness and accountability, urging the panchayat and the constituency leader to promptly address the issue and ensure that the area is properly cleaned and maintained. नमस्कार येवकार आम्ही सध्या आसा GVM सर्कलाच्या सायडीनूच जी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी आमी जर हांगा पळयले आसत ज्या तरेन आमी तुमकां विज्युअल दाखयता ही जी फाटल्यान आमकां दिश्टी पडटा ती आमकां कॉलेज ही कॉलेज जावन आसा GVM कॉलेज आनी तेज्या सायडीनूच हो जो आमी फाटल्यान तुमकां दाखयता हो कचरो जो आसा हांगासर घाणी पडलेल्यो आसात आनी आमकां हेज्यान पयलीं बी हांगासर अशीच आमी न्यूज केल्ली की अशा पद्दतीची हांगासर घाण जाता म्हणून पुणून आमकां 2-3 दीस जाले परत वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी येता फेसबुकाचेर मॅसेजी येता की तुमी तरी हें मातशें हायलायट करचें आनी मातशी पंचायतीक जावं ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA जो आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो ताका मातसो जाग करून दिवची म्हणून खरें म्हटल्यार ही जी शेड आसा ही नॅशनल हायवेक पडटा अशें म्हणून आयकूंक मेळटा पुणून जर तर ह्या मतदारसंघाचो आमदार जर सुदीन ढवळीकर बाबा आसत जाल्यार सुदीन ढवळीकर बाबान हेजेर थोडोसो म्हाका दिसता काम करीत जाल्यार ही जी आसा ही घाण जी आसा हांगासर पडलेली आसात ही हांगासरल्यान क्लियर जातली लोकांची मागणी आसा कारण हांगासर लागींच कॉलेज आसा सामकी तेकोन कॉलेज आसा आनी ह्या कॉलेजीचे भुरगीं जी आसा ही हांगासरल्यान सबंद वास घेता आतां मोठो पावस पडटा ते कारणान हे जे आसा हे हांगाच न्हू की सकयल सुद्दां हो कचरो जो आसा हो रस्त्या वयल्यान हुबोन सकयल पावल्लो आसात पळयत रावात फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.